मुख्य मुद्दो म्हणजे पर्रीकर सरकारांतले जे एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसा गोवा फॉरवर्डचे विजय बाब सरदेसाय हांच्यांनी विश्व हिंदू परिशदेचेर बंदी हाडपा खातीर जी मागणी केल्ली आसा आयच्या पेपरान आयला तें तशा तरेची विचित्र मागणी केल्ल्या बद्दल गोवा सुरक्षा मंच खंत प्रगट करता आणि विजय बाब सरदेसायाच्या ह्या विधानाचो गोवा सुरक्षा मंच निषेध करता आणि त्यामुळे विश्व हिंदू मुख्यमंत्र्यांनी विश्व हिंदू परिशदेचेर जी विजय सरदेसायन बंदी हाडपाची मागणी केल्ली आसा त्या मागणेचेर मनोहरबाब पर्रीकरांचें कितें मत आसा हें फाल्यांच्या पेपरान तांच्यांनी स्पश्ट करचें अशा प्रकारची गोवा सुरक्षा मंच मागणी करता। पर्रीकर बाबाच्या ह्या विश्व हिंदूचेर बंदी हाडपाच्या संदर्भांतलें तेंचें कितें मत आसा हें तेंच्यांनी फाल्यांच्या पेपरान स्पश्ट करचें अशे तरेची मागणी गोवा सुरक्षा मंच करता। विश्व हिंदू परिशदेचेर बंदी हाडपाक जाय अशें म्हणटा आसतना परराज्यांतले लोक येवन गोंयचो धार्मीक सलोखा बिगडोवपाचे जे प्रयत्न करता तांकां गोंया राज्यान थारो दिवचो न्हू अशे तरेन ताणें आपलें विधान जें आसा तें केल्लें आसा। म्हाका खबर ना की विजय बाब सरदेसायाक विश्व हिंदू गोंयान विश्व हिंदू परिशदेच्या कामाचो इतिहास ताका खबर आसा काय ना हें म्हाका खबर ना, कारण गोव्यान विश्व हिंदू परिशदेचें काम 1975 साला पासून चलता। अनेक पिढयांक व्यसना पासून पयस करप, सुसंस्कारीत करप आनी तांकां धार्मीक आनी राष्ट्रा प्रती जागृत करपाचें काम विश्व हिंदू परिशदेन जें आसा तें केल्लें आसा।